नमस्कार, हांव मायकल जूड ग्रेशियस. ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाचो सेक्रेटार, कोंकणी बरोवपी, तियात्रीस तसोच कोंकणी फिल्मां करपी. मोगाच्यानो गोंयच्या इस्कॉलांनी आमची कोंकणी भास रोमी लिपींतल्यान शिकोवंक एक पर्याय दिवचो म्हूण, तसोच आमचो अल्पसंख्येचो मायनॉरिटीजाचे प्रस्न सोडोवंक गोंयांत मायनॉरिटी कमिशन घडोवन हाडचें म्हणून आमी एक मोहीम सुरू केल्या. ह्या मोहिमेक विरोधी आमदारांनी आपलो तेंको दिवन गोंयच्या विधानसभेंत हो प्रस्ताव मांडलो, पूण सरकारान आपल्या बोडाचो भायर पळयलो. विधानसभेन कितें घडलें, कसल्यो फोट्यो मारल्यो हाची तुमकां जाणविकाय दिवंक, तशेंच रोमी लिपी खातीर आनी मायनॉरिटी कमिशना खातीर तुमचो तेंको घेवंक आमी मुंबय कुर्ला होली क्रॉस इस्कॉलाच्या हॉलांत सप्टेंबराच्या 28 तारखेर सांजेच्या 6 वरांचेर द गोवन आउटरीच असोसिएशन हाच्या जोड पालवान एक मिटींग थारायल्या. ह्या मिटींगेन खांचानावा जातलो, कोंकणी कांतारां गायतले, वन मॅन बँड आसतलो तुमचें मनोरंजन करूंक. जाल्यार सांगातान कोंकणी खातीर तुजो ताळो उबार, सांगातान रोमी लिपी खातीर तुजो ताळो उबार. उगडास करता सप्टेंबराचे 28 तारखेर होली क्रॉस इस्कॉलाच्या सभाघरांत ग्लोबल रोमी लिपी अभियान आनी द गोवन आउटरीच असोसिएशन तुमकां आमंत्रीत करता एका जमातीक. मेळुया तर सप्टेंबराचे 28 वेळ. ते मेरेन मोग आसूं.